हाय फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सोलपता तुमचो बरी आहाय म्हूण आनी आमी बी बरी आहाय. आयज काय करपाना बाय आनी ती इसला गेलोली तांकां हांव घेवन येयलां इस्लासान आनी आतां तांकां बेगीन सोंटाय न्हू, एग्जाम चलताय तेंगेले ह्या दिसांनी. आनी आयज हांव कितें करता तें जाणा तूं, ते कुल्ली उरलो न्हू, सो तेंचे हांव पयलें सूप कोता ग्रीन कलराचें आनी मागीर तुमकां मेळटा. ते आसा हाफ कुल्ली उरलोले ते आतां हांव तेंचे ग्रीन कोता, सुकें ग्रीन कोता. आनी मसालो हांवें काडला, दाखयता तुमकां मसालो. सो ते आसा ते चड आहलो न्ही, सारके चड आहलो ते कुल्ल्यो. मागीर हांवें दोन हाफ हें केलें, वांट केलें. हाफ थंय हांवें तुमकां दाखयलोलें सुकोवन. आयज हांव कोत्ता तें ग्रीन कोता. होचो हांवें मसालो काडला, मसालो हांटिलो तो हांवें मातशें मोटो दवरला, कित्याक सूप कोत जाल्यार मातशें मोटो दवरपा पडटा न्हू मसालो. सो हांवें तो ग्रीन कलर काडला होचो मसालो. आनी मागीर हें चली आपणायलें बोटाट चलयता पेट पुजा करपाक. तेजे पोटा भूक लागल खंय इस्क्लासान येयलें तें आतां. आज तें बेगीन सोंटाय, हेचो एग्जाम चलताय न्ही, सो तें आतां बोटाट खाता खंय बाजून आपूण तें खा म्हूण सांगलें हांवें. आमगेलें एल्सा बोटाट घातोता. आगो तूं बोटाट हेजे घातोत मुगो लाटणीचेरू कुठली होती? आगो लाटणीचे कित्याक घातोत गो? काटींग बोर्ड आहा मुगो, काटींग बोर्डाचेर घातोर मुगो ते. लाटणी मागीर पेडेर करें आं, तें मागीर हें जाताय, मागीर काट पडटलो आनी मागीर तें केन्ना चोपाट कोत्ता तो मागीर हें जातो मागीर. चोय तेंगे स्टायल चोय लाटणीचे चोय. तुमी केन्ना चोयलें लाटणीचे बोटाट घातोताय ती? चोय चोय लाटणीचे बोटाट घातोताय. आतां कितें कोतो गो तें बोटाट्याचें केसो रेसिपी? भाजून खाता. हां, तेंचे पोटा भूक लागल खंय, ती भाजून खाताय खंय. मसालो जालो हांव कुल्ल्यांचो शेक करपाचो सुकें. आनी हे मसाल्या न्हू हांवें न्हू मातशें डिफरंट हें घायलें, पेपर घायलें तितून हांवें थोडोसो, आनी थोडी कलाफूर घायलें, आनी एदीशी तिकी उडयल्या, आनी आमसाण घायल्या हितून एदीशी, आनी सोय आनी जितें मिरसांग घायल्या. आमी रेड मिरसांग घाताय न्हू, थिंगा हांवें जितें मिरसांग घायलें. सो तेका लागून तें ग्रीन. आतां हांव तें घातां हितून व्होणां घातलें. दुसरी आतां हांव ती कोड करतलीं, कित्याक कोड न्हू आमको आहा ती हांवें काल केलोली हेजी सुंगटां बरें तोर बी घालून केलोली. इंचोय तोर हाडलोली, इंचोय तोर आमगेली हें कारवारसां हाडलो ती हांवें तेसा कोडयां सुंगटां कोडी केलोली. सो हांवें थोडीशीं कोडयां घायलो ती आंबट आहाय ती तोरां म्हळ्यार न्हू, कोडयां घायली म्हणटी न्ही बरीं सा गोड जाताय, सामकी बरीं लागताय सारकीं बेस्ट तोरां. जालें फ्रेंच फ्राय रेडी. हें कोणाय गो हें रायलें न्हू, हेचें फ्रेंच फ्राय केल्याय तेमी आनी केचप. ती हातोली आमी जेन बी जाल म्हणटकच आमी अंकलाय थींग वयतलीं. अंकलाय थींग न्हू आमी झाड हाडून तो. सो म्हाका एक झाड जाय आहलोलें स्नेक्स प्लांट, तें आमगे आहलोलें झाड तें मेलें. आतां तें अंकलाय थींग आहा, सो हांव तेंगे थींग वोसोन तें हाडटलें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता तेंगे थींग जाय तशें. वयता आमी चोनलासलें आमगे तें घर दिश्टी पडटा चोय हे सायडीसान. थींग वयता हांव तेंगे अंकलाय घरा कडेन, आनी तेंगे थिंगसान तें हांव झाड घेवन येतोलें आनी वयता तो मागीर तुमकांय मागीर दाखयता. आमगेलें जाता सुकें रेडी, आजून पासून जालना. हांवें तितून थोडीशी भिंडासोल घायलें, आनी भिंडासोल घायल्यार मातशें बरो टेस्ट येता. सो तेका लागून हांवें थोडीशी भिंडासोल उडयलें तितून. ग्रीन कलर शिजोता जालो ना आजून पासून, ड्राय जावपा जाय तें. आनी मागीर जेन मागीर बाय आनी मागीर ट्युशना वयतलीं. जेन जाल म्हणटकच मागीर ट्युशना गेलीं म्हणटी मागीर ट्युशना येयली म्हणटी मागीर हांव अंकलाय थींग वयतलें झाड हाडूं. मागीर झाड हाडटा तुमकांय बी दाखयता झाड केसो हाडलें ती मेळ्ळें. आतां आमी वयताय अंकलाय थींग वयताय, आनी अंकलाय थींग सावन आमी झाड घेवन येताय. चोयता अंकलाक केसो झाड आहाय ती, आनी तुमकांय बी दाखयता अंकलाय केसो झाड आहाय ती. आनी चोयताय मेळटाय जाल्यार हाडटाय आमी. यो गो चोयता अंकल आहा जाल्यार. चोय किटू मां किटू चोयता पप्पाचें न्हू अंकलाय थींग वचपाचें. तें येता तूं वोस आं, तूं झगडी घेयना. तेंगे सुणी आहाय मागीर ती सुणी झगडून कितें गो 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 गो. सो आमी अंकलागे थिंगा अंकलान दिलें परमिशन काडपा. हेंचें अंकलाक जाय जालो हांवें. सो अंकल म्हाका सांगता आख्खें झाडू उमटाय ना व्हर म्हळ्यार म्हाका झाड नाका आहलोलें, पान जाय आहलोलें. सो आतां अंकल हय पान रोवपा तेजें हेंचें एक ओके.
आत्ते इथे काय बरें हा मुलं गाडी ये अंकलागे दोलाचे दोलपा वयता खंयची तें धाकलें भूत जालां चल दोल गो अंकलाक दोल खंयची अंकलाक थिंग बरें दोल हा धाकलेंशें दोल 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 चल बेगीन बरें सद गो आगो तेक लोक कित्याक गो चिंचोय हाडली झाडां ती स्नेक्स प्लांट आनी अंकलान म्हाका दिली तेका थिंग जालो आहलो न्ही जायती आनी न्हू हांवें ती अंकला थिंग बिश्ती पोडू आहलोली मिन्स तें सो तेका ती हांवें हाडली आनी तेंकां बारीक बारीक दीर येताय सो हांव तें कितें कोतोलें आनी हांव तेंचें पान काडटलें उदकां घालून दवरतलें उदकां घाल म्हणटी मागीर तेंकां दीर येताय मागीर ती हांव रोयतलें ऑन आनी आतां सद्या हांव फाटल्यान लायता रोयता ही सो ती सा सुकलें चोय तेंकां उदक बीत कांय ना सा सुकलें आनी चोय आहाय ती अंकला थिंग जायती अंकल म्हाका सांगता पावसा वरांनी रोय हूंय अंकल बरो आमगेलो कितें दिता मागल्यार रोखडो कितें गेलें न्हू मातशें कितें सांगिल्लें न्ही जाल्यार रोखडो दिता तेशें करून भरता चोय मारलें आतां हांव ती रोयता केलीं बरीं ती झाडां आनी चोय तेंची पान ती वेलो आहलो ती सगळें हांवें पान काडलीं आनी चोय इतलीं रोवपां हांवें काडलें सेपरेट करून चोय तेजें चोय एक सुटोलें हेंय घातोलें रोयलें जाल्यार आज हांव तेंकां कितें कोत्ता तूं फकत उदकां घालून दवरता आनी मागीर उदकां घालून एक दोन दीस दवरता आतां रोयना आनी मातशें तेंचें मातशें पाड मातशें जालें म्हणटकूच हांव न्हू मागीर रोयतलें तेंचें सगळें काडलें तेंचें एक धाकटेंशें मेळ्ळें म्हाका एक मेळ्ळां धाकलेंशें तेंय बी रोयतलें तेशें करून रोयतलें आनी तेंचें हें आनी हें पान हें भायर उडयतलें हें रोवपाना हें सगळो कचरो हो भायर मारता आनी हें रोयतलें ओके आतां हांव ती उदकां घालून दवरता असो हांवें तांबी घेयला आनी त्या तांबे हांवें उदक घायलां हो आमी गार्डन आहलो तांबयो सो हांव हितून ती आतां झाड घालून दवरता हांव ती हितून घातलें तांबी आसा घालून दवरता आज ओवरनायट दवरता तेंकां 2 दीस 3 दीस दवरतलें आनी हें बी घालता मातशें ती सारकी ड्राय जालें अशीं आनी हें बी घालता अशें करून घालता आनी तें घालता आनी हो रूट्स आहा न्हू तो हय घालता आमको न्ही असो आहलो न्ही पयलीं जायतीं दुर्गा सायडीन जालो न्ही ती न्हू मेल ती हांवें घालून दवरली आतां हांव ती सारकें हाल न्हू जाल्यार पोर हांव ती रोयतलीं बरी आज तेंकां मातशें उदकां आसली थंयसर मूड सारकें ड्राय जालो आहा सो मागीर हांव तुमकां रोयता त्या दिसा दाखयतलें गार्डना उदक घालपाक चयता गार्डना उदक सोंडोवलो हांवें सो जालां उदक पडलें तेंकां अशी पायप घेता आनी मातशें तेंचे वयल्या वयर मारता उदक सगळेंचें मातशें बरी फ्रेश जाताय नाजाल्यार वत पोट न्हू वताचें सारकें जाताय ती जाम जाताय सारकी मारपा जाय तेंचें मातशें उदक रोजीस बरी फुल्ल्या हांव कितें करता तूं सायन्सा टायमान मातशें उदक सोंडोवं तेंचे मुळां आनी मागीर हांव तेंचे मागीर अशें करून वयल्या मारता अशें करून वयल्या बेश्टें वयल्या वयर मारता उदक मागीर ती बरी जाताय मागीर असो एक लेमन येयला धाकलोसो लेमन आहा चोय धाकटो लेमन चोय या दिसता चोय धाकलो चोय असो शुंठी बी बरी जालें आतां हें उदक घाता आनी मागीर तुमकां आतां आमगेलें जालें झाडां बी उदक घालून आतां आमी वयताय न्हायल्या आनी आमी तुमकांय बी दाखयता आमी कितें करून वयताय ती न्हायल्यात सो हें चलया आतां आमी वयताय हेंच्या भायर सो यो गो ये ओके राव तूं बसपा फाटल्यान घे मोबायल घे वयताय आतां गेट बंद गेट बंद
मागीर मेळटाय तुमकां बेलपुरी आतां ती बेलपुरी हातनी हांव हायना म्हाका लायक ना ती बेलपुरी बेलपुरी बरें आहा बरें आहा बरें आहा गो हेंचा बेलपुरी बऱ्या ओके बेलपुरी बरी आहा हूंय कांदा मस्त दोगांनी बेलपुरी हाताय बेलपुरी बरी आहा हूंय आनी आतां ब्लॉग हांवें एंड कोता आनी समज आमगे समज तुमकां समज ब्लॉग लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें ओके बाय